रेजिना हिका आमची मदली देवान आपणाक जाय म्हूण आपणाची आपोवन गेली. आमची मदली तिका काडली म्हूण आमी दुखी जाल्या. पूण तो सर्गीचो बाप आमकां उलो करून म्हणटा, खोस सोंसऱ्यानो वचोन भोगतरानो म्हजेशी येयात. हांव तुमकां समाधान करतलो, हांव तुमकां विसव दितलो. तर ह्या आमच्या दुखान ताची घोटाय आमकां मेळूंक हें दूख क्रिस्ती मनान आमी सोसूंक आनी त्याच बरोबर आमची भयणी खातीर आमी आतां बापाक प्रार्थया. परमेश्वर म्हाका सोडून कांयच म्हाका उणें नासना. परमेश्वर म्हाका सोडून कांयच म्हाका उणें नासना. प्रार्थया. काकलुतीच्या बाबा आनी स्वरूप उजवणेच्या देवा, तूं सासणीक मोगान आमची जतन करता आनी मरणाच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उजवाडान पावयताय. दुखान सुस्कारतल्या तुज्या चाकरांचेर तुजी दिश्ट घाल म्हूण आमी खालतेपणी प्रार्थना. सर्वेस्परा जातूं आमचो आसरो आनी बळ आनी ह्या दुखाच्या काळोखां आनी विलापांत हांव तुज्या मुखामोळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सासणाचो विसव सर्वेस्परा तिका लाबोय. Yeah, we have to keep it while it's doing. We have to keep it on. Good evening to one and all. It's an honor to stand before you all and share precious memories of my and our mother. A light from our home and the Dias family is gone, but her memories will never die. She was a loving daughter, sister, wife, mother, aunt, daughter-in-law, sister-in-law. All her nephews and nieces remember that she had been through good times and bad times, and with great determination stood by her husband to build a nest of ABC farm, what they named it. Though she was diagnosed of colon cancer in the year 2011, which was never informed to her, never suffered, but lived to be 91 years, and played a April Fool's Day forever with me, my husband, and children, by leaving us from this earth. She was blessed with 2 precious diamonds in the form of a daughter-in-law who carries out the ornamental and horticulture business, what my mother used to do. My mother said, my daughter-in-law works so hard from morning 4 a.m., gets up to water the garden. But I am happy she is carrying on the legacy. Second diamond was her son-in-law, who would fool, joke, pull her legs, and give her all the things quietly to eat. The favorite things like cheese, chocolate, and she was a foodie. This is what her son-in-law would often tell her. I never saw my mother because she died when I was 7 months old. She told me that you were a precious gift from God. You touched my heart in so many ways of your grace, love, patience. Even the needlework, what you used to do, is there adorning in my house, and other qualities you possessed. But your daughter is not what you are. She's like a boy who's very rough and bold. You were like an angel besides me. I will miss you because early in the morning I would be first one to fool and see that you smiled, my mother-in-law. I will salute you. You were the best gift of mother-in-law in the world, what God gave me. Your grandchildren will miss you. They called you Nana.
but your last daughter was the one who told them to call you Motemai. But it was with love. You were lucky you saw your great grandchild too. Please forgive me, Mummy, for telling you lies that you had diabetes and kept you on all home remedies without sugarless products. So you lived to be 91 years. So we will remember and cherish all the good memories and your teachings. It was hard to watch you slip away while we were bathing you, which you just loved water, always to have bath. God's peace and rest be yours, we pray, until we meet again one day. I take this opportunity on behalf of my family to thank each and every one of you who attended Mai's final journey. Mai was blessed with 91 wonderful years. Thanks to Dr. Venkatesh Molyo, who was always available whenever she was unwell. A special thanks to her dentist, Dr. Sunil Kutino of Graceland Dental Clinic. Mai loved her neighbors both from Kunkolim and Margao and enjoyed their company. A special thanks to all her neighbors and friends for always keeping her in your prayers and being around her. In her final days, she lived in Margao with Anita and her family. I'm sure Sergey will miss pulling Mai's legs, who always used humor to get Mai all cheerful, while Anita will miss forcing Mai to eat healthy so that she could live longer. And yes, surely Selig will miss her the most. He'll miss her snoring every night. And yes, Sherline will miss irritating her. She loved her children dearly and her grandchildren, and she was lucky enough to see her great-grandson, Adler. Indeed, he was blessed to be in her arms. She looked forward to meeting her nieces and nephews who adored her and always paid her multiple visits, and not forgetting our family friends who just brightened up her mood. Farewell to our beloved Mai, who will forever be missed. Your memories will never fade. Until we meet again, rest in peace.
दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रू इकरा बरोबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो, जुदेवानो आनी जेरुजांतल्यान वस्तेक आसलोल्या हें जाणो जायात आनी हांव सांगता ताची जीख दियात. देवान तुमचे मदें नाजारेताचो जेजू आपणाक मानवलो मनीस म्हूण दाखयलो. तो तुमचे मदें आसलो तेन्ना ताचे उदेशी देवान ओचोरी आनी विस्मिताक आनी खुणा केली. ही सगळी खबर तुमी जाणात. आपले ताऱ्यांतलो येवजणे प्रमाणे सगळे आदी फुडें जाणा जावं. देवान जेजूक तुवें आदीन केलो आनी समृद्ध नासलेल्या मनशाक उदेशी तुमी ताका खुर्सार खिलावन जिवेशी मारलो. पूण देवान ताका मरणाच्या बाणपासांतलो सोडून पुनर्जिवन केलो, कित्याक मरणान ताका आपल्या चोपक्यान धरूंक केन्नाच घडोवंक नजो आसलें. तर ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार दवरता. तो म्हजो उजव्याक आसा म्हणटच हांव कदींच हालना. देखून म्हजें काळीज उलासता, म्हजो आत्मो मुरगोटा, म्हजी कूड पर्यंत सवस्तायेन सूस जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो नरकांत सांचो न्हय आनी तुज्या विश्वासी भक्तांत फोंडांत कुसूंक दिवचो ना. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलो. तूं मुखार म्हाका मेळटली आनी आनंदाची भरती. देवाचें उतर हे देवाचें वडकार. आमचो जबाब जावन दी. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगात, सर्वेस्परा तूंच म्हजो दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजणें तुजेच आदी राखून दवरल्या. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्पर म्हाका बूध दिता, देखून हांव ताका दिनवासता.
रातचे पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हजे दोळे मुखार दवरता. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव कदींच हालोना. जबाब: म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरण येता. उद्गार: Solvesporak, Solvesporak, Solvesporak Zoisor. Solvesporak, Solvesporak, Solvesporak Zoisor. सर्वेस्परान कोडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. Solvesporak, Solvesporak, Solvesporak Zoisor. Solvesporak, Solvesporak, Solvesporak Zoisor. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मातयेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. त्यो स्तोऱ्यो भिवन भिवन आनी व्हड खुशालकायेन वगत मोडिनासतना समाधी सोरशिली घोडसरून धावी धावी ताच्या शिसांक कोळीत करूंक गेल्यो. आनी अवचीतूच जेजू तांकां मेळूंक आयलो. ताणें म्हणलें, नमान तुमकां. आनी ताणें लागीं सरून आनी ताचे मुखार सरपटून ताचे पांय धरले. तेन्ना जेजून तांकां म्हणलें, भिवू नाका. वचून म्हज्या बाबाक गालिलेयाक वचात म्हूण सांगात. थंय ते म्हाका देखतले. त्यो बेतूच चौकीदारांतल्या थोड्यांनी शारांनी येवन घडलेलें तितलेंय मुखेल यादनिकांक कळीत केलें. हाणें जाणट्यां बरोबर जमात करून एक थाराव घेतलो आनी शिपायांक खूब दुडू दिवन म्हणलें, तुमी लोकांक अशें सांगात, आमी न्हिदलोले आसतना ताचे शीस रातयां येवन ताका चोरयां घेवन गेले. आनी हें बी राजपालाच्या कानार पडत आनी ताका समजायतलें हांव. आनी तुमचेर कांय जोड येनाशें करतलें हांव. शिपायांनी दुडू घेतले आनी शिकयलेले प्रमाणें केलें. आनी ही खबर जुदेबा मदें आयचो दीस पर्यंत चलत आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणानो, जरी तर देवान आमकां हें जिविताचें देणें फावो केलां जाल्यार हें देणें आमचेच पासत आमी वावरूंक न्हय. आमच्या जिविताच्या देण्या वरवीं आमी देवाक दर दिसा महिमा दिवंक फावो. आमच्या घरच्यांक वा आमच्या दुसऱ्या भावा भयणांक आमी मान दिवंक फावो आनी तांच्याय जिविता पासत आमी कितें ना कितें करूंक फावो. जिवीत आमकांच वो जिवितान आमी कितें करता तें आमकांच न्हय, पूण दुसऱ्या पासत आनी देवा पासतूय आमी कितें करूंक जाय. लिया नांवाचें चेडूं 22 वर्सां आसतना लग्न जालें. आनी लग्न जाल्या उपरांत रोखडोच एका वर्सान 23 वर्सांची पिरायेर ताका भुरगो जाता. आनी भुरगो जाल्या उपरांत भुरग्याक सुमार 4 वर्सां जाल्या उपरांत सगळें कुटुंबान बरें चलतालें. लियाचो गोरकार बरें कामाक आसलो. हो देवान दिल्ल्या भुरग्या पासत देवाक आर्गां दिताली. अकस्मात गोरकार जेन्ना कामाक गेल्लो तेन्ना लिया आनी ताचो चलो सुमार 4 वर्सांचो आसता तेन्ना अकस्मात घरांत उजो पेट्टा. उजो पेटल्या उपरांत लियाक आनी कांयच ऑप्शन ना. लोक ताच्या आदाराक आयला पूण घरा भायर रावन उयेली मारतात. लिया जोनेरांतल्यान त्या भुरग्याक एका कापडाक रेवडायता आनी जोनेरांतल्यान भायर उडोवन कोणाक जिखून घेवंक लायता. अशे भाशेन आपल्या चल्याचो जीव तें साल्वार करता आनी आपूण घरा भायर आनी येवंक
पा मेळना उजो चड जाल्ल्यान उज्यान लासून मरता आमचें जिवीत आमचे पासोच न्हय पूण दुसऱ्या पासत लियान आपलो जीव धांवून वचून घरा भायर सालवार करूंक जातालो पूण तशें ताणें करूंक ना पयलो आपल्या भुरग्याचो जीव सांबाळलो आमच्या जिवितांत तेंच करूंक गरज आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक आमी जिवीत दिवंक गरज जरी तर जेजू आमचे पासत मेला जाल्यार आमकां नवें जिवीत दिवंक मेला आपलें रगत ताणें आमकां दिलां जाल्यार आमकां त्या रोगतान ताणें धुवन काडल्यान आमकां नवें जिवीत जेजून फावो केला आमचे पासत आपूण खुर्सार मेला आमचे भयणीन आपल्या भुरग्यांक तेगा जाणांक जिवीत दिलें त्या भुरग्यांनी आनीक नातरांक जिवीत दिलें आमी आमच्या जिवितान आमचेच पासत येना दुसऱ्या पासतूय जिवूंक आमी येता तर आयज हे भयणीक आमी निमाणो आदिवस दितना तिच्या देण्या पासत दिन वाचुया लांब हांव जिविताचे 91 वर्स म्हणल्यार देवाची बेसांवां आमच्या जिवितांत जाय त्या देण्यांनी जाय त्या बेसांवांनी ही आमची भयणीक देवान बोल्ली आयज तिच्या पासत देवाक दिन वाचुया आनी ह्या पुनर्जिवणपणाच्या पासकांच्या सातोळ्यांत आमी आसा म्हणटकूच जेजूच्या खुर्साचेर आनी पुनर्जिवणपणाचेर नदर मारून आमचेय भयणीक जेजूच्या सूख अणभवूंक तिका स्वर्ग फावो कर म्हण ह्या मिसान आमी मागतना ताच्या दुखवलेल्या कुटुंबाक बुजवण ह्या मिसांत मागुया मोच्या बापापणान म्हजें तुमचें बलिदान स्वरूप पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सभेस्फोर मानूक घेवन दयाळा बापा आमची दिणी घे आनी तुजी काकलूत आमकां दाखय तुज्या पुताच्या उप्रेमीत मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवंक तूं आमकां फावो करताय तशेंच ही आमची भयणीक ताच्या वैभवान वांटो घेवंक फावो कर उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसूं तुमचे सगळ्यां आमची काळजां वारुया आमी ती सर्वेस्पराताय वार सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वाचुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सोर काळे आनी सोरता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सगळीं आमी मरोना जावच्या जेजू आपूण एकलो मरूंक कबूल जालो तुजेच खातीर सासणाक आमी सोमेस जिवोवच्याक ताणें एकल्यानूच आपलो जीव दिलो देखून देवदुताच्या दोलबारा सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता Sur
बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच खुशेन खोस मरण सोसूंक विचार. ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर वची. दिसभरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेज घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळशाक तुमचे पासत आनी सोमेज मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गायनांतल्यान बाबाराचो सगूट परगोटया. सुम्याची सूत तुजे बरोवन आमी समोरून गाव, तुजे बरोवन जीवन आमी परगोटा, तुज्या येण्याक आमी अंतरेकता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर विदा. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवास जावं आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या घोरी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्वरा, तुजे साकरणी रेजिनाची काकलूत कर. तिका ह्या संवसारांतले तुवें आपोवन व्हेली, जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवणपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबापणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुजें पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती भगवान धर्म दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपटान सर्व पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां धाडणेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां आनी सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्की आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपुती पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेशा वापारताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोमियाची शांती सोदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटिली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटिली आमची काकूत कर.
देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळ दिली. बसूया. प्रार्थुया. भोव बरें बाबा, जेजूच्या मरण आनी पुनर्जीवणपणाचो संस्कार रिचिना आमचे भयणीक आमी आतांच भक्तीन समोरंगला. ताचे वरवीं तुजो सासणीक उजवाड आनी शांती बगूंक तिका फावय म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. Good evening to one and all. I take this opportunity on behalf of my family to thank each and every one of you present here today for Mai's final journey. Mai was blessed with 91 wonderful years. Thanks to Dr. Venkatesh Molyo, who was always available whenever she was unwell. Also, a special thanks to her dentist, Dr. Sunil Putino of Graceland Dental Clinic. A big thank you to Father Jude Kolo for this final Eucharistic celebration of Mai, and to CCR TV for making it possible for her and her family and friends to watch her final journey. Mai loved her family, her friends and her neighbors, both from Kunkolim and from Margao, and enjoyed their company. So a special thanks to all those who kept her in her prayers and always around her. Farewell to our beloved Mai. We shall forever love you and miss you. Your memories will never fade. Until we meet again, rest in peace. उभी रावया. आमचे मायेचे म्हयन्याचे मीस जातोले मायाचे पयलेर सकाळच्या 8 वाजता. मिल्ली कुडीक मातयेक लावचो कायदो बाबार्थ्यांचे चाली प्रमाणे पाळटना दुनिया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ही आमचे भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्ताच्या वर्गांत पुनर्जीवणपणान विनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जम्यांत मेळूं. अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फातांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवड्याच्या खानदार सासणीक रायराच्या पर्यावरणांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात तिका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या दाराक येया, सर्वेस्पराच्या दुतानो तिका मेळूंक येया. आत्म्याक तिच्या स्वागत देवू, परमेश्वरा आदित कोरात. तुका पयलो जेजू तुका स्वागत करूं. आब्रामाच्या गोपाळ देवदूत तुका व्हरून पावो. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या दाराक येया, सर्वेस्पराच्या दुतानो तिका मेळूंक येया. आत्म्याक तिच्या स्वागत देवू, परमेश्वरा आदित कोरात. भोव दयाळ बाबा,
आमची भयणी सवात्मो आमी तुज्या आदीन करता. जेजुदाय मेल्ल्या सगळ्या बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगता पुनर्जीवन ती जातली म्हूण थीर बोरवाशाना पात येता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तुका कृतीन मानून घे. तुजे चाकुरणीक सुर्गेची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत वचून आसाव ती बाबार्थ्यांच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवशी कर. अशें जेजू सगळें पावोवन तुज्या सांगाता आनी आमचे भयणी बरोबर आमी सगळीं सदां काळ जिवो. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं देवदूत तुका वैकुठान घेवन व्हरूं. तुज्या येण्या वेळी रोख साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सुर्गीच्या जेरुजाल्या शारांत व्हरून पावो.
बापाची आनी पिताची आनी पवित्र आत्म्याची नबी आमची भयणी पासत आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें, हांव पुनर्जीवणपण आनी जिवीत म्हाका सोत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे तांय जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासनाक मरचो ना. लाजाराच्या फोंडार तूं रडलोय सोमिया, आमची दुकां पुसून काड. तुज्या लागीं प्रार्थना आयकून तुवें मेल्ल्यांक जिवन केलाय, आमचे भयणीक सासनांक जिवीत दी. तुज्या लागीं प्रार्थना आयकून आपले पाप रोडलेल्या चोराक तुवें सुर्ग बसायलोय, आमचे भयणीक तुज्या राजान केल. तुज्या लागीं प्रार्थना आयकून आमचे भयणीक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय, तिका तुज्या सुर्गीच्या जेवणाक बसय. तुज्या लागीं प्रार्थना आयकून आमचे भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या, बाबार्ताचे बुजवडेन आनी सासनीक जिविताच्या बरवाशान आमकां धीर दी. तुज्या लागीं प्रार्थना आयकून सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थाव. तुजे मेल्ले चाकुरणीची काकलूत कर. आपल्या कुरण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका, कित्याक तुजी खुशी पाळूंक तिका मन आसलें. खऱ्या बाबार्तान हांगा तिका बाबार्त्या थंय एकवटायली. तेच परी तुजे काकलुतीन सुरकी देवदुदाच्या वर्गांत तिका स्वागत मेळूं. क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. सासनाचो विसव सर्वेस्परा तिका लाभोय. आनी निरंतरी प्रकाश जिविताच्या जिविता तुझे जिवीत म्हाका उजवाडाच्या उजवाडान तुजो उजवाड म्हाका वासुऱ्याच्या सांगात तूं बापा सोशी म्हाका